मनुष्य हानीपेक्षा आणि खंयची नुकसान व्हडली नको. मनुष्य हानी जाय जर नाका पयसो बिसो कितें करपाक पडटा. समजा आमी जर मनशाची जर एक सुरक्षाचा जर लक्ष दिना जर न्ही दुकानां घातली आनी मनशाक त्रास जाले जर ना तेजेर आमी वी कॅनॉट कॉम्प्रोमायज. आमी कॉम्प्रोमायज करूं शकना न्ही. मनशाचें जिवीत म्हत्वाचें न्ही तेजेर लक्ष दिवपाक जाय. आतां तुमी म्हणटा न्ही तशें की दुकानां खूब जाण वेपारी येयले आमचे कडेन पूण ते इवन ऑथॉरिटी कडेन गेले पूण तेणें सांगलें खंयचेच भशेन दुकानान परमिशन दिना. आतां हें कितें आहा दुकानां घालतात पळय न्हू रस्त्याच्या सायडीक घालपाक हरकत नासली पूण लोक न्ही दुकानां रस्त्यार हाडटात आनी लोकांक दोणांक जावं भाविकांक न्ही वचपाक वाट अजिबात नासता. सांगलें कितें CCTV जाय मागीर PTZ कॅमेरे जाय. आज पासून देवस्थानच्या फंडान जो 13 ते 14 लाख प्रत्येक कॅमेराचे जो 90 कॅमेरेज आमी इन्स्टॉल केल्ले आसात. लराई मंदिरा पासून ते मुरली टेंपल आसा थंयसर म्हणजे सगळो भाग आसा न्हू गांवाचो देवस्थान जो जात्रे संबंदी तो ह्या कॅमेऱ्यांनी कॅप्चर केल्लो आसा. ते सादारण 1-1.5च्या दरम्यान धोंड वचपाक कॉलेज जाता होमगार्डांसून. सगळे धोंड वयता म्हणून असो 4:30-5 जाता आनी 4:30 ते 5 जाले काय ना मागीर कित्याक सगळे धोंड जाले सोंपले नंतर मागीर देवीचो कळस देवी आसा पळय न्हू ती होमगार्डांतून वचपाक येता आनी त्या दरम्यान कितें आसा एक आमचें हें आसा रिच्युअल्स आसता की तेका पेरणे म्हणटा. वळसाणे अशें म्हणटा तेका. पेरणे म्हणजे पेरणी आमचो जो देवस्थान जो सेवेगिरी आसा तो पेरणे म्हणटा म्हणजे देवीचे सगळे गुणगान जाता तेचे 7 भयणीचे आनी भावाचे आनी तेच्या नंतर देवी आमची होमगार्डांतून पार करता आनी तेच्या नंतर ते सवारी जाता. हो आमचो सादारण पयलीं दिसाचो कार्यक्रम आसता. म्हणजे कितें आसा की ह्या परिस्थितीन न्ही ह्या सगळ्या परिस्थितीन पळयतात जर न्ही रस्त्याक आमच्या स्लोप आसल्या कारणान बॅरिकेडींग शक्य ना. तो खांब्यानूय शक्य ना. फक्त आमी बॅरिकेडींग वेवस्था केल्या तेज्या सरावंडींग देवळां जें आसा पळय बॅरिकेडींग केल्ली आसा आनी ते म्हाका 16 तारखेक 16-17 तारखेक इन्स्टॉल करता. बाय 18th ऑफ दीस मंथ म्हणजे एप्रील आपल्याक ते बॅरिकेडींग कंप्लीट जातलें आनी ते झिगझॅग तरेन म्हणजे क्यू मॅनेजमेंट केलां एज पर द डायरेक्शन ऑफ द गव्हर्मेंट म्हणजे पुलीस डिपार्टमेंट आनी कलेक्टर आनी त्या प्रमाणे कितें 2 वाटो दवरल्या. 2 वाटो कश्यो दवरल्या एक धोंडा खातीर आनी एक जनरल पब्लीक आसा पळय डेवोटीज तेंच्या खातीर. धोंड आसा पळय न्हू देवळाक भोंवतडे घालून मेन दारांसून वयतले आनी बाकीचे डेवोटीज आसा पळय न्हू ते आमचो एक देवळाच्या दावे सायडीचो एक आसा गेट आसा ती गेटीसून बाकीचे जनरल पब्लीक डेवोटीज सोडटले. त्या लोकांक धोंडांक जावं भाविकांक अडचण जावची ना हेचे आमी प्रिकॉशन काळजी घेतले. ही खंयचेच भशेन लोकांक प्रॉब्लेम जावंक जायना. The voice for Coin.